तेका हेल्थ ऑफिसरान हिंगे पळयलें आनी सगळें बरें आहा म्हूण म्हाका लेटर धाडला. आतां हांवें कितें करपाचें बांयचें उदक आमी भायलें उदक अजून नळा उदक खायना आमी बांयचें उदक खाता. कुडचडे पंटेमळ वाठारांत रावपी रोजारियो फर्नांडीस हांच्या घरा लागींच कांय परप्रांतीय लोक थंय भाड्यान रावतात. त्या लोकांनी खंय सिवेजाचें उदक उघड्यार सोडिल्ल्यान रोजारियो हांकां बरीच अडचण जाता. पयलींच्यान ते बांयचें उदक वापरताले, मात सिवेजाचें उदक उघड्यार सोडिल्लें आशिल्ल्यान खंय त्या बांयचें उदक आतां दूषित जावंक लागला म्हूण रोजारियो हांची कागाळ. सगळीकडेन दुर्गंधी पसरल्या, उदक दूषित जावंक लागला. मात कागाळ केल्यार पासून खंय संबंधीत खात्याचे अधिकारी हाची दखल घेना. फक्त येवन पळोवप करता, मात फुडली कांय कारवाय करना म्हणून रोजारियो हांची कागाळ. पळोवया पुराय बातमी. हांवें हेल्थ ऑफिसराक लेटर धाडलेलें की मुगे बांयकडे तें घाणी उदक येता म्हूण. तेका लागून हेल्थ ऑफिसरान हिंगे पळयलें आनी सगळें बरें आहा म्हूण म्हाका लेटर धाडला. तें चोय जाल्यार आतां कितें पडटा आतां आनी तें आतां येयलो म्हणटा तो सांगता सगळें बरें आसता म्हणटा. आनी फाटल्यान सावन उदक हाडलें तो कितें म्हणटा तेका माडयां लागून हाडलें म्हणटा. फाटल्यान सावन उदक हाडलें माडयांक हेजें बाथरुमाक उदक घानाय, माडी बाथरुमाक उदक घालून सगळीं मेल तेगल्यो. आतां बाथरुमाक उदक बंद करीत माडी परत दुसरी आनी तयार जाल्यो. आनी हेल्थ ऑफिसर म्हाका येयल्ले पाटेच तें सांगता. आतां हांवें कितें करपाचें बांयचें उदक आमी भायलें उदक अजून नळा उदक खायना आमी बांयचें उदक खाता. तें आतां हांवें कितें करपाचें तें तुमी मातशें मुगे प्रॉब्लेम सॉल्व कराय बाबा. अंकल आतां आमी पळयलें ती हळशीक जी आसा तुमी सांगलें जाल्यार कितें म्हणटा तो सायडीचो पण तो कांय ना. तो म्हणटा आपणाक कांय आपण कितें करपाक तयार ना. आनी तेका भावाक कांय करूं ना तो. तेका भावान तें पायप पोत्तून चालू करपाक गेलें तें हेजें दोनी चेंबराचें तें उदक पोत्तून भायर सोडपाक. तें तो तेका भावाक सांगता आवयगे उचड गेलो कांयच आनी उलोवपाना म्हूण. ही सगळी घाण तुमकां सगळी बायको दिश्टी पडटा सारकी. कोण येयला दिश्टी सांगतालो. ते आतां फोटो बीट काडलो आहाय मुखार फोटो ते आतां व्हरोन आतां हेल्थ बरो आनी एक लेटर धाडटा आनी पोत्तून कितें सांगता पळयता. ते फोटो बी काडलो आहाय तुका दाखयता हांव ते फोटो. त्या फोटोचे बाय ते फोटो हाड गो. तो फोटो घेवन ते सायडीन आसा पळय ते आतां ते कोण भाड्याक आसा रेंटाक? हय रेंट आहा तो हिंगा तो गुजरातचो तो प्लांबर. एक्चुअली घर तेंगे घर तो चलयता अशें म्हाका जाल्यार दिसता. कित्याक तो नाल्यार तें कांयच सांगोंक तयार ना. तें घर तेंगे तो चलयता तेका लागून तें दोगी आहाय. हांव म्हणटा तुमी कितें कराय पूण हे लोकांक त्रास करनाकाय. हें उदक बांयचें तेणें खायलां. तेणें 10 वर्सां त्या बांयचें उदक खायन झाडां बिडां सगळीं रोयलें तेणें. पूण आतां तो मुगे उदक पिड्ड्यार करता आनी आपणागे मुगे हें करून करता. आतां तें कितें करपाचें बाबा तुमी कितें जाल्यार उपाय घे आनी म्हाका मुगे मातशें म्हाका निवळ कराय. इतलें मुगे म्हाका आनी कांय ना. लग्नाक जाली 10 वर्सां जाली जाल्यार केन्नाच हे प्रॉब्लेम येवना. हो बिराडकार दवरलेल्या चेडवाक मरे संडास करून त्या वेस्ट वॉटर वचपाच्या पायपान मरे सोडूं लागलो. हांवें पयलें खूब फावटी म्हाजे कडेन हें सुद्दां आसा. आनी हांकां बिराडाक दवरला तांकां मरे हांवें सांगलें पळय ती अशी अशी करता. आनी हांगा जनेल उगडल्या नंतर रावूं नजो जालें. कितले फावटी सांगलें जाल्यार कशीच आयकना. तेंच्यांनी तो संडास सोडून कितें वेस्ट सोडून कितें करून मरे ते पायप चॉकअप केला. हे अंकलाले कितले फावटी हे वॉटर पंपाचे पायप घेवन सुद्दां आमी दुखली उडयले, बोडयेन दुखली उडयले. सदां कोण करतलो म्हणून आमी टणटो नाका म्हणून आमी जिरवणीचें करपाक लागून हें केलें. मनीस सुद्दां हाडलेले. तेंच्यांनी दोगांयनी घोव बायलांनी मरे आमचे ते मनीस हाडलेले. तांकां आमचें काम बंद केलें आनी तांकां धांवडायले दोगांयनी. आवटसायडर ते आवटसायडर हाडलेले आमी मानाय काम करपाक. तेंच्यांनी बंद केले ते. करूं नाका म्हणपाक. तुमकां त्रास जाता भरपूर न्हू? आमकां भरपूर त्रास जाता. हे जळारी येता आनी आमची 2 म्हाजी 6 वर्सांची भुरगीं आसा. तांकां फाल्यां सकाळीं हांगर पळोवनूच कळटा. हे जनेल हांवें आयजूच उगडला. हे जनेल उक्ते करूंक मेळना. मुस्कां आनी जळारी सारक्यो भरता आनी वास घेवन वचना. हेल्थाचे येयल्यार कितें सांगता ते? हेल्थाचे येयल्यार ते पळोवन वयता. म्हाका तशें अशें कांय सांगूना. पूण एक्शन कांयच ना. एक्शन कांय घेतना. एक्शन तेंच्यांनी कांय घेवना अजून पासून. हेणे खूब फावटी हाडले तांकां. ते पळोवन वयता. एक्शन अशी म्हणून कांय घेवना तेंच्यांनी अजून पासून. हे हांगर पळोवनूच कळटा कंटाळो कितले म्हणून पाशियेस काडपाचें म्हणून नाका तणटो म्हणून आमी जिरोणीचें करून दवरलेलें जाल्यार मनीस हाडलेले तेंच्यांनी काम सुरू केल्लें तेंच्यांनी बंद करून तांकां धांवडायले दोगांयकूय रांदणाऱ्यांक. बिराड कोणें पळय तेंच्यांनी दवरला न्हू तेंच्यांनी. आनी तो आयकात ना सांगलें. वयल्यान खणोन दवरला आनी हांगर खणोन दवरला कंटाळो करपाक आनी. नमस्कार. आमी कुडचडे काकोडा नगरपालिकेच्या पंटेमळ वाठारांत आसा. जर पंटेमळ वाठारांत जर तुमी पळयत जाल्यार रोजारियो फर्नांडीस हेज्या घरा कडेन येयल्ले आसा. तेणी अनेक वेळा कागाळ जी आसा ज्यो कंप्लेनी आसा त्यो हेल्थ केल्ले डिपार्टमेंटाक केल्ले आनी हेल्थाचे ऑफिसर येता पळयता वयता. आतां गोश्ट आसा
ते सायडीचे तेंच्या घराच्या सायडीन एक बिराड आसा आनी ते गुजराती आसा आनी ते गुजराती बिराड हांगा आपली दादागिरी आनी मनमानी कारबार जो आसा तो हांगा करता. संडासाचे उदक जे आसा ते आवटसायडीक सोडलेले वयता. तशेंच जे घाण उदक आसा जे सांडपाणी आसा जे आंघोळ करता किंवा बाकीचे आसा ते सगळे भायर सोडले वयता. आनीक हे उदक जे आसा ते रुजारियोच्या हांगा पयलींची बांय जी आसा ते बांयक हांगा विरजता. कारण कशें आसा हेजे पयलीं ते बांयची उदक यूज करताले आनी आयज पर्यंत ते पिवपाक नळा उदक न्हू तर हे बांयची उदक यूज करता. मग अश्यो ह्यो पारंपारीक ज्यो विहिरी ज्यो आसा ज्यो बांय आसा त्यो अशें करून दुशीत जर जाले जाल्यार येणारो काळ जो आसलो तो महाभयंकर आसलो. जेन्ना कंप्लेनी करता तेन्ना खंय तरी हेजेर ठोस कारवाई जावपाक जाय आसली. पूण ही खंय तरी गुजराती फॅमिली जावन सुद्दां हांगा गोंयांक जर दादागिरी करपाक लागली. आयज म्हणटात आमी सदां लोक उलयतात की गोंयांक गोंयकार हे उरले ना, हे भायले लोक येवन हांगा गोंय चलोवपाक लागले आसा. आयज शेजारीक जेन्ना भाड्याक जेन्ना रावता तेन्ना हे गुजराती लोकांची दादागिरी कितली हे आयज दिसून येता. हेजेर खरें तर कडक कारवाई जावपाक जाय. हांचे कावन्सिलर जे कोण आसतले किंवा पॉलिटिशियन आसतले किंवा निलेश काब्राल जो आमदार आसा हेणी लक्ष घालपाची गरज आसा. कारण हो तेजो मतदारसंघ जाल्ले कारणान जेन्ना तुज्या लोकांक त्रास जाता तेन्ना ह्या हितून भितर कारवाई जावपाक जाय. रुजारियोन वारंवार जेन्ना आयज तेजी जर वय जर पळयत जाल्यार तेणी ऑफिसांनी पावटी मारपा न्हू, तेणी एक फोन केला ऑफिसर हांगा येवपाक जाय आसलो. पूण तो बाबडो आपले वयाची मर्यादा खंय तरी विसरून सुद्दां जी वास येता जी घाण जी मारता तेजे खातीर कंप्लेन करता. आनी ऑफिसर जे आसा हेल्थ ऑफिसर आसा येता पळयता काय ना म्हणटा. हें कित्याक आमी आयज सत्य परिस्थिती तुमकां दाखयली आसा. ज्या पद्दतीन थंय वास जो येयलो तो वास घेवपाना. आमी ती सायडीची तिका काकीक विचारलें, ती काकीन स्पश्ट जालें आसा आयजूच आपणें जनेल जे आसा आमी येवपास म्हूण ओपन केले आसा म्हण. हांगा जळेरां मच्छर जे आसा तेंची पैदावास जाल्ली आसा. दुर्गंधी जी आसा वास सगळं घराक तिजी वयता आनी तीन सांगला कोणूच एक्शन घेतना. हे जर जालें रोगराई आमी रोगराईचेर हांगा हेल्थ सदांच कॅम्प घेता सांगता रोगराई जावपाक जायना तेजे खातीर कितें करपाक जाय, उदक सांठोवन उरपाक जायना हेजे खातीर आमी प्रोविजन कितें करपाक जाय. पूण हे फॅमिलीक कोण सांगतलो, ह्या फॅमिलीक हे सगळें कायदे लागना काय कितें हेजे खातीर आमी मागतात की जाता तितले बेगीन हेल्थ ऑफिसरान हांगा येवन ह्या हेजेर कडक कारवाय करपाक जाय. जे इन्स्ट्रक्शन दिवपाक जाय कायद्यानुसार ते तांकां दिवपाक जाय. आनीक रुजारियोक हांगा सुस्कारो दिवपाक जाय. कारण एक वयस्कर मनीस जेन्ना इतलें हें करता आनी ताका जेन्ना मानसीक आरोग्या त्रास जाता आनी जेन्ना हें सांगून जर खंयच्या ऑथॉरिटी जर पटना जाल्यार ही ऑथॉरिटी आसून कित्याक फायदो. ही ऑथॉरिटी आसता ती सर्वसामान लोकां खातीर आसा, लोकांच्यो कागाळी ज्यो आसा त्यो आयकपा आसा. पूण ह्या ऑफिसरांक फक्त ही कदेल जी आसा ती गरम करपाची संवय जाल्ली आसा. ह्या ऑफिसरांक फक्त म्हयन्याची पगार घेवपाक कळटा पूण ग्रावंड लेवलाचेर देंवोन अशा ह्या घटनेक कारवाय करपाक मात ते न्हिदलेले आसता. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.